लोकांची घरां आहा थंय, अंजुनकरांची घरां वयर दोंगरार आहा त्या कोणाची आहा? कोणाक रोड करता? लोकांक रोडूच ना, आमी दाखयता, आमकां चॅलेंज करपाची या आमी हे एमएलए चॅलेंज करता आमी. तूं आतां डेव्हलपमेंटा नांवान थंय वयता, हांगा नाल फोडटाय, थंय नाल फोडटाय, थंय कितें करता आनी कितें फुगडे घालता पळय, यो आमच्या वांगडा, तुमकां आमी दाखयता. अंजुना वाठारांत तणावाची परिस्थिती. गावचे लोक मोठ्या प्रमाणात अंजुना पुलीस स्टेशनार जमले. खंय तरी रस्तो रुंदीकरणाक तांचो विरोध आशिल्ल्याचे मत लोकांनी उक्तायला. हाचो खंय फक्त त्या वाठारांत आशिल्ल्या क्लबांक फायदो जातलो आनी तांच्या गावात ट्रॅफिक वाडटले अशी चिंता लोकांनी उक्तायल्या. त्याच प्रमाण एका एटर्नीन एफिडेविटान कम्युनिदाद जागा ही आपली आशिल्ल्याचो आव हाडून इरिवोकेबल एनओसी पीडब्ल्यूडीक दिल्ल्याचो आरोपूय लोक करतात. ह्या संदर्भात लोकांनी पुलिसेंत वचून कागाळ नोंद केली. तशेंच हाचेर कारवाय करपाची तांणी मागणी केल्या. पण आमचो एमएलए आमची तरी कोमिदाद हितून रोड करता, व्हडलो आनी 10 मिटराचो आनी कोमिदादी तांकां 10 मिटराचो रोड करून दिला. हांव म्हणटा कोमिदाद एक धाकटूच असो रोड करून गरीब आहा जाल्यार ताका कितें करून तें काडूंक म्हणटा. नंतर हे 10 आनी लाख हजार स्क्वेअर मिटर जमीन तर म्हणल्यार अशें तर हॉटेलांक आनी कोणाक न्ही. आनी आमचे भुरग्याचे फ्युचराचे हे दोनूच हो फोर्स जोणाचे हेजेर कायदो काडल्यार सगळो आहा, तेजेर तरी सगळे जाण बांदकाम करतात आनी हे सगळे बाबा मेळून पयशांक लागून जे पळय कितें करता हे सारको पयसो हो हांगर आसतलो. फुडलीं आमचे पिळगी जी आसता न्हू तेंच्याच भुरग्यांक हे कांय पळोवंक गावचें ना. हे सगळें नश्ट जालें. निदान गव्हर्मेंटान तरी बाबा आपल्या फोर्सान आपल्या हितून आहा म्हणून तरी ती जी घेवं नाका. फाल्यां तुमचेच भुरगे झगडटले आनी तुमकांच मारून येताले तुमी जिते आसात जाल्यार. तुमी आमचे ग्रँडफादर तुमी हे पाट तुमी घातल्यात न्हू म्हणून तुमचे कडेन मागता हांव. कितें तरी चिंता. पयसो व्हडलो न्हू आमी आसचे ना, पयसो हांगर आसतलो. ताका लागून बरें करून चिंतून तुमी जे कितें करतात आनी हे जे आमच्या धाकट्या फाटल्या भुरग्याचे फ्युचर काबार करूंक सोदतात आनी गोंयपार पळय काबार करूंक सोदतात हें बंद करा. आनी गव्हर्मेंटा कडेन मागता तुमी फुड्यान तरी रावन हें सगळें घेवन पळोवचें आनी बंद करचें. Okay, so we are here to submit a letter to the police station regarding land that has been wrongfully assumed to be the land of one particular person. Well, actually it belongs to the comunidad. The comunidad is the system of land ownership, which is the community. That is what it means. If it is not benefiting the community, if one single person says that it is his land and he is issuing a no objection certificate for the development of a road, then that is completely illegal. It is not benefiting the people. The people हांगा रस्ते ना लोकांक सामके. So this is completely illegal. This kind of thing cannot happen. And what I have been told is that आमी रावले पळय ते पुलीस स्टेशन पळय तो हो जागो पासून तो म्हणत जाता फाल्यां तो येतलो तो म्हणजे हेय आमचेच म्हणटलो तो. That's what I have just been told by him about this. So this is completely nonsense and this thing should be stopped and nipped in the bud right now. नाल्यार फुडें कितें जातलें आमकां can't say anything about this. That's the reason why we are here today. He made a mistake saying I am the owner of this comunidad. He is not the owner of the comunidad. I am also the part of it. I want to say that there are many boys like me who are looking for a plot also, but we didn't find a plot. Anyway, inside they say write an application and this and that is that. But what is what? He is saying that I am the owner of this road. I have no objection to build a road. So without any parting the meeting or anything, they want to do by themselves. Like why we are here? As a Gaonkar, I object for this to build a road without the meeting proper procedure. Okay. आणि सर कोंबडीदार मेंबर म्हणटा तो म्हणटा आपलो जागो म्हणटा. अरे कोंबडीदार गांवचो फूल गांव कोंबडीदार कोणाचो लोकांचो जागो फूल कोणाक घर ना कोणाक हें ना तें गांव आमचो कोंबडीदार कोणा डायरेक्ट आपण म्हणूंक शकना आपण परमिशन दिता अशें जावंक शकना. आनी आमच्या अंजुनाचे रस्ते तुमी जाणात सगळे पाड पडला रस्ते होणक्या पडला लोक कितलो मरतात एक्सिडंट जातात आनी हे दोंगरा तुमी रस्ते 10 मिटर रस्तो पास केला आमच्या फायद्याक काय लोक क्लब ओनरांक फायद्याक आनी आमचो तितले काय पळय दोर्या व्यू पासून सगळो डिस्ट्रॉय जाता. म्हाका लोकांची मातशे जागे जाय आयज फाल्यां काबार जातले सगळे. पूण आतां मुद्दो कितें आसा ह्या गांवकारांनी आनी ह्या गांवच्या लोकांक लागून हे कोंबडी जात्यान पयलो तितलो सफिशियंट प्लेस आमच्या गांवच्या हितवाक लागून जावं गांवकारांक लागून दवरला काय कितें हो एक प्रश्न आसा. दुसरो जो हो रस्तो केला आनी ताका जी एनओसी दिल्या ती एनओसी कोणाक लागून दिल्या? ह्या गांवकारांच्या बेनिफिटा खातीर दिल्या काय वयर थंयसर सगळे ती घडामोडी जाले क्लब येता जावं बिल्डर लॉबीचे व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनां येता तांकां ही एनओसी जी एनओसी अशी नाका जाल्ली दिल्या तांकांय दिल्या कितें
हे कोमलीदाराचो ऑटॉनी आसा जावं प्रेसिडेंट जावं ट्रेजर हे कोमलीदार आसा. कोमलीदार म्हणजे कितें? हांकां कोमलीदार आमच्या गांवचे पुर्वजांनी हे जागे दिल्ले सांबाळपाक राखपाक आनी जे गांवचे भाव आसा जे गांवकार आसा शेअर होल्डराचे जोड फारीक करतात ते हे करून ते गांव आमचो प्रोटेक्ट करताले गांव राखताले. पूण आयज जालां जाल्यार परते सगळे हे गांवकार आमच्या गोंयांत उरलेले आसात. तशेंच कोमलीदार जी बॉडी आसा वयता थंयसर आमचें आसगांवानूय तशेंच जालां. आतां आमी आयज अंजुने येयल्या हे विशय रेज करपाक कित्याक हो अंजुनची जी कोमलीदार आसा स्पेशल रोड तेंच्यांनी हे केला आनी स्पेशल NOC दिल्या म्हणून. सो आमी मागतात ह्या कोमलेली कडेन जे अंजुनची कोमलीदार आसा सो तेंच्यांनी जर तेंच्यांनी असले स्टेप नाका जाल्यार कितें घेतला गांवच्या हितवान जे पडना जे गांवच्या डिस्ट्रक्शनाचेर आनी अंजुनचे वागातोरचे जे आमचे कोस्टल बेल्ट आसा सो सगळो सर्वनाश नश जावपाचे हेजेर आसा जाल्यार आमी तेंकां विनंती करता की तुमी असले जर स्टेप घेतला ही NOC जी तेंकां दिल्या ती तुमी तुमची जाता ते भशेन हे करून ती जाता ती रिवोक करची. आनी तुमी आमी जाणात इरिवर्सिबल तेंच्यांनी दिल्या हेजेर एक टायम रिवर्सिबल ना म्हणटा पूण तुमी आमी तुमचे कडेन मागता ती तुमी जाता तितले हेजेर कितें तरी हेजेर सोल्युशन काडा आनी तुमी पळय ते कितें स्टेप घेतल्या ते तुमचे स्टेप फाटीं घ्या आनी हो रस्तो तुमी पळय करपाक सोदतात तो रस्तो बंद करा. दोंगराचेर रस्तो तुमी येवंक दिवची म्हणून हीच आमची मागणी आसा. कित्याक वयर रस्तो सगळ्याक दोंगरार जालो जाल्यार आमकां खबर आसा डिस्ट्रक्शन खंय पावतले खंयच्या लेवलार पावतले. Now we're not against development, but development which is overdone, that is what we don't want. We definitely want the greenery. Tourists come here because of the greenery, because of the beauty, which we see is definitely getting depleted in our village. Okay, so this road, 10 meters road. Now why do we need a 10 meters road that is going up the hill and going to benefit only clubs that is built in CRZ and NDZ? Okay, this makes no sense. So I don't want to highlight about the Komunidad, what you all have to do. The other brothers have highlighted it so well. Okay, please take this, reverse this statement that you all have done about letting them build a 10-meter road. We don't need that. What we need is something that will benefit our villages, the children, the youth. Okay, and we don't want any more clubs coming up. If all this is for all this, then definitely the WAC will stand up with its people. आणि हो जो सरकार हो माझे घर जे तू काल आता ग्राउंडार हांगा वागातार येवन ती जी मिटींग केल्ली पळय ती हेच खातीर वयर म्हाजे घरांचे लोकांची घरां आहा आमच्या अंजुनच्या लोकांची तांकां रोड तूं 10 मीटर करता हो दोंगरा वयल्यान. आनी निर्लज्ज सरकार हो आनी निर्लज्ज हे जे हेका जे ऑथॉरिटीज तेका जे सायन करतात जावं कोण कितें करता पळय तुमकां लज ना रे? तुम्ही ग्राउंडार येवन पळयल्यात तुमी थंय कितें आहा कसो रोड कितें करता खंय करता दर्यार करता दोंगरार करता झाडां काडटा आनी कितें करता हिल कडेन जातलें कितें जातलें तुमी पळयल्यात. तुमी ACच्या ऑफिसान थंय बसल्यात पेन पेपर घेवन बसून तुमी थंय सायनी मारतात आनी थंय उगीच रावतात. तुमकां खबर आहा ग्राउंड लेवलार कितें चल्लां कितें ना कोणाक रोड जाता तो? लोकांची घरां आहा थंय अंजुनकारांची घरां वयर दोंगरार आहा त्या कोणाची आहा? कोणाक रोड करता? जर खंय जे घर निडी जे लोकांक जे थोड्यांक रोडूच ना शिवोलेन आमच्या लोकांक रोडूच ना. आमी दाखयता आमकां चॅलेंज करपाची या आमी हे MLA चॅलेंज करता आमी. तूं आतां डेव्हलपमेंटा नांवान थंय वयता हांगा नाल फोडटाय थंय नाल फोडटाय थंय कितें करता आनी कितें कितें फुगडे घालता पळय यो आमच्या वांगडा तुमकां आमी दाखयता इन गूड वेज. आमकां आमचे शिवोलचें डेव्हलपमेंट जाल्लें जाय आमी हेजे विरोध ना आमकां जाय आमचे शिवोलचें बरें उदरगत जाल्ली. पूण अशें न्हू की दोंगरार तुमी रोड करतले हिल कटींग करतले आनी कितें करतले हे दिल्लीकारांक तुमी हे करतले. आमी मानता थोडे आमच्या लोकांचे तेजेर आमी डिपेंडूय आहा. सो अशें न्हू की आमी तेंचे अगेन्स्ट आसा. कितें आसा पळय तें आसूं न्ही न्हू आमी तें बंद कर कितें तसलें उलोवंक ना न्हू आसूं न्ही आमच्या लोकांची पोटाय भरता कितें आसूं आमकां कांय इशू ना. पण तुमी हो रोड जो इल्लीगल आहा पळय तो बंद करा. रोड करता पळय तो इल्लीगल बंद करा. आनी आमची मागणी आहा कोमुनिदादी की तुमी बऱ्यांतलो बरें बेगींतले बेगीन तुमी हो हेजें कितें केलां पळय हें तुमी बॅक घेतलें तुमी.